like, subscribe, and get notified. Khapreshwar Sansthan Bana held its annual Guru Purnima celebration on Sunday evening. At the celebration, the music teachers such as tabla teacher Krishna Parab and harmonium teacher Subhash Halpalkar were felicitated. The temple has seen performance of bhajans over the years, and to admire it, the teachers were felicitated. आम्ही वार्षिक पद्धतीप्रमाणे गुरुपौर्णिमा साजरी करता. आज पयल्या फावटी आमी खूब तेंपान त्याच दिसा साजरी करतात कित्याक ती आयतारीच आयल्या आनी ह्या देवाचो दीस आयता संडे. सो हेच्या नंतर आमी भजन आसतलें आमच्या महिला मंडळांतल्यान, आरती आनी प्रसाद आसतो. आनी तेजे पयलीं गुरुपुजन जातलें. दोनी जे आमचे मास्तर तबला आनी तांची पुजा जाता. आनी आमी हांगा 12 वर्स जालीं आमी शिकता हांगा देवळान आमकां शिकयलें. ताका लागून आमी शिकली आनी विसरली आनी हेच्या फुडें पण तशेंच हें करतली, देवाची सेवा करता. बरे भशेन आमकां कमिटी आमकां सगळ्यांक सपोर्ट करता, सगळ्यांक गोश्टी फुडें काडटा. तशेंच आमी रावतले आनी सगळे एकटे जावन आमी सगळे जाण सगळे कामां करतली, सगळे हें करतली, देवाची गाळी करता. 12 वर्सां जाली आमी गुरू पौर्णिमा साजरी करता. आमचे हे भजन मंडळी आमची सगळी आसा ती, आनी आमी खुबशे प्रोग्राम जाता आनी आमकां आमच्या न्ही सभासद आहा आमचे खापरेश्वराचे, तेंच्यांनी आमकां खूब अशी फुडें सरून आमकां भजन शिकयल्लें आसा. आनी आमी आयतारचे सुद्दां आमी भजन करता आनी सेवा करता हांगा. आनी जायते प्रोग्राम आमचे जाता हांगा, तेन्ना आमी सगळें हें करता आनी सगळ्यांचे आमी आनी गुरू पौर्णिमेचे हांव शुभेच्छा व्यक्त करता. Natya Aram School of Arts, Pername celebrated Guru Purnima. The students offered puja and prayers to their teachers along with speeches to express their gratitude towards their teachers. Jai Shri Ram Gaushala, Valpoi, celebrated Guru Purnima, organized by Gayatri Parivar North Goa. The celebration was embedded with pujas and prayers. The children and the old ones came out to celebrate the occasion. The teachers and students of Ramakant D. Khalap High School Madraim engaged in the prestigious celebration of Guru Purnima. Vishnu Shetgaonkar, ex-headmaster of VPHS Morji Kirtankar, was esteemed as the chief guest of the program. The celebration included speeches of chief guest, headmasters and pleasing melodies of the students. याच्यावरून कळत आहे भावी आयुष्यामध्ये तुम्ही सुद्धा चांगले गुरु होणार आहे, कारण तुम्ही तो वसा जो आहे तो सांभाळणार आहात. आणि गुरु तुम्हाला जे बीज दिलं आहे त्याचा वटवृक्ष आपण करू असंही तुम्ही याने वचन दिलेलं आहे. ते खरोखरच तुम्ही जे तुमच्यामध्ये जे गुण दिसत आहेत हा खरोखर एक आरसा आहे तुमच्यातला, तुमच्यामध्ये पुढे चांगले गुण येणार आहेत. Watch on Herald TV.